सगळी 2 पेटी. म्हजें नांव वैष्णव पेडणेकर आनी हांव दुर्गा सेवा ट्रस्टाचो अध्यक्ष. आयज दुर्गा सेवा ट्रस्ट ऑर्गनायज करता आरोग्य कॅम्प आनी हो सगळी दुसरी फावटी आरोग्य कॅम्प आमी ऑर्गनायज करतात. आरोग्य कॅम्प ऑर्गनायज करपाचो तेचो हेतू म्हणल्यार तुमी पळयतले आमचे काणकोणाक जायते लोक महाबिमारींतल्यान वतात. पयलीं म्हणटरे डायबिटीज, हार्ट अटॅक हे ल्हान ल्हान मनशाक येतात. हे कित्याक लागून येतात हे जर आमी आमचे हेल्थाक खूब निग्लेक्ट करतात. काही लोक असतात थोडे तांकां बारीकशें कितें जालां ते निग्लेक्ट करतात. डॉक्टरा कडेन वचून जे प्रिकॉशन्स घेवपा आसतात ते करनात. दुसरें म्हणल्यार थोडे आमचे जाणटी आसात, कोणी बायलां आसात, तांकां हांगच्यान तुमच्या हॉस्पिटलान वचून जाल्यार क्लिनिकान वचपाक एक तर फायनान्शियल प्रॉब्लम आसता, नाजाल्यार तांकां ट्रान्सपोर्टाचे प्रॉब्लम आसता. आनी असले जेन्ना आमी कॅम्प करतात पळय विलेजीन, तांकां लोकांक इजी जाता, एक्सेस जाता की तेमी येवन थंयचे आमचे म्हणल्यार आपले तपासून घेवप. दुसरें म्हणल्यार आयज काणकोणाक डायलिसीस केसीस भरपूर जातात. म्हणल्यार जाणटे नेणटे ल्हान ल्हान भुरग्यांक सुद्दां डायलिसीस केसीस जातात. आतां कित्याक लागून जाता ताजे खातीर आमी स्पेशल डॉक्टर आपयला, तेमी आमकां सगळे सारके गायड करतले. म्हाजो आनी दुर्गा सेवा ट्रस्टाचो पुराय टिमीचो आमचो एकूच हेतू आमचो गांव तसोच राज्य तसोच देश सुरक्षीत रावपाचो. जी आमकां संदी मेळटली मुखार आमी त्या प्रमाणे काम करीत आसतले आनी फक्त तारीरूच न्हू हेर वाठारांत सुद्दां काम करून आमी लोकां कडेन सेवा करपाची आमी हें करतले. देव बरें करूं.